बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या इश्टान देवान दिल्ले नेम आनी कायदे गरजेचे आनी म्हत्वाचे. एक म्हणल्यार जिवेशी मारूं न्हय. ते आमकां समजूंक बरी आनी देखीवंत क्रिस्तांवां जावंक आदार करतात. तशेंच देवा मुखार सोपून जावंक शिकयतात. म्हणटच बरें जिवीत जिवंक आनी सर्गीचें राज आपणावंक आमकां आज्ञा गरजेच्यो. देवान दिल्ल्यो आज्ञा जिवितांत जिवंक आनी सर्गीच्या राजाची दायजी जावंक ह्या मागण्यांत तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. मागण्याचो विशय जिवेशी मारूं न्हय. तरेतरेच्या मळार आमकां आज्ञा मेळटात. ह्यो सगल्यो आज्ञा आमकां भावार्थाचे नमुणे जबाबदारेची आनी सर्व शेवगुणी बोल्लोली मनशां करता. सुवाच्या शिव वर्तमानांत 4:23-24. पूण असलो वेळ येतलो, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो, की खरे बुजपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भोक्ती करतले. कित्याक म्हणल्यार असलेच बुजपी बाप सोदता. देव आत्मो आनी ताच्या बुजप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान बुजोवंक जाय. हे वेळार आमी जेजूक आत्म्यान आनी स्वतान बुजोवया. जेजू उंडेच्या रुपान आमचे मदें हाजीर आसा. जेजू, तुज्या सांगाताक आमी खुशाल जाता. जेजू, तूं ह्या संवसारांत ल्हानविकायेन आनी खालतीकायेन जियेलो आनी बापाच्यो सगल्यो आज्ञा पाळल्यो आनी सगल्यांचीच तुवें मोगान सेवा चाकरी केली. ही एक तुजी आज्ञा. हे वेळार ल्हानविकायेन आनी खालतीकायेन आमी तुजे मुखार आसा. तूंच आमचो सोमी आनी गुरू म्हूण आमी तुका नमस्कार करता. नमस्काराक गीत घेवया. R31. Sakramentan Raulonia Mogacha Jesu Sakramentan Raulonia Mogacha
मनशा सोयबान आयलोल्या देवाच्या पुता मनशा सोयबान आयलोल्या देवाच्या पुता बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्याक आमी कोरी देवाची भुरगीं बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्याक आमी कोरी देवाची भुरगीं. मुन्नीच्या पुस्तकांत 24 वोल्ड 14 ते 15. खोटेच्या रस्त्यार चलूं नाका. खोटे वाटेन खोटे वेतात ते वाटेन तूं वचो नाका. वायट आदारिनाकाय. ते वायटाचे नदर धरिनाका आनी फुडें वच ताका फाट कर. ते सोडून फुडें सर. जेजू, तुजी आज्ञा आमकां देवाच्या विस्वाशीपणान चलूंक आपयता. पूण आमी खोटेपणाच्या मार्गार चलून पातक केलां. जेजू, तुज्यो आज्ञा आमकां आत्म्या उदेशी उगडाप्यो केल्यात आनी आत्मो आमचो थाव घेता. हें सत आमी मानून घेवंक ना आनी आत्म्याच्या पेरोनान ह्यो आज्ञा आमी जिवंक ना. जेजू, तुज्यो आज्ञा आमकां सात्वीक आनी प्रामाणीक मनशां जावंक सर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक आपयतात. पूण हे तुज्या आज्ञाक आमी मत दिवंक ना आनी त्यो आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक ना. आमी चुकल्या आमकां बोगोस म्हूण मागता. बोगसणेचें गीत गावया I-22. पाप्या तूं रे निर्भाग्य तो बाप नासानशी सासनाच्या सासना पाप्या एम कोणांत पावशी दोन आनी ग्रेस काय पाप्या हांगास तो वर्शी तुज्यो कोर्न्यो घेवन पाप्या जोटेक रेवेशी हांगा पाप तुज
da bolla, tui te ukte zai. Deva gelosha papya, tujhe re podot. Soi tanui re papya, dusman re tuzo. Em kodan zashi papya, gulam re tazo. Devan rochila papya, Sorgacha sukha, kityak tu vetai papya, sasnacha dukha. Papuk sucha kripapya, upai risopo. Otos kona duk papya, anicho koro. Kumsarak vutsung papya, los dorinaka. Somi Jesu Christ papya, rautare tuka. Deva tsore put papya, muni suzalo. Sorgartam tuka papya, solung re ailo. आमी जळटी वात पळयल्या. ही जळटी वात आपणाकूच जळोवन दुसऱ्यांक उजवाड दिता. तिच्या पांया पोंदार नदर मारल्यार सगलोच काळोखूच आसता. ती आपणाकूच काळोखान दवरून दुसऱ्यांक उजवाड फांकयता. आमच्याय जिवितांत जायते बरे मनशांनी उजवाड फांकयला. जायते मनशांनी आमकां बरें केलां. आपणाकूच उणें करून ताणें आमकां फावो केलां जायत. हे वेळार असल्या मनशाचो आमी उगडास करुया आनी तांच्या जिविताच्या देणे खातीर देवाक दिनवासुया. घोडये तुजे आवय बापायन, भाव भयणीन, इश्ट मित्रांनी तांची नांवां घेवन जेजूक तांच्या जिविता खातीर दिनवास. जेजू, म्हज्या जिवितांत बरेपण हाडल्या म्हाका दुडवाचो आदार आनी हेर गरजेच्यो वस्तू दिल्यात. तांच्या जिविताच्या देणे खातीर हांव तुका आर्कां दिता आनी दिनवासतां. आर्काचें गीत गावया E14. Jivya deva kvakantam, sogalya kazandin vastam.
जिव्या देवाक वाकांत सगळ्या काळजान दिन वाजता वट्या देवाक वाकाडुया मोगाण बापाक दिन वासोया पातकी भुरग्यांक सोडून काडली जेजू सोबे जिवी केली जिव्या देवाक वाकांत सगळ्या काळजान दिन वाजता जिव्या देवाक वाकांत सगळ्या काळजान दिन वाजता सूर्या जेजू उदेवून आयलो ताचो प्रकाश आमचेर फांकलो ताच्या नांवान एकठांय जावया आमचे मोदें जेजू घेवया जिव्या देवाक वाकांत सगळ्या काळजान दिन वाजता जिव्या देवाक वाकांत सगळ्या काळजान दिन वाजता पवित्र आत्मो आमचेर देवलो काळजांत आमच्या रिगोन रावलो संतोष शांती ताची देणी कार्तिकायेन आमी घेवची जिव्या देवाक वाकांत सगळ्या काळजान दिन वाजता जिव्या देवाक वाकांत सगळ्या काळजान दिन वाजता जेजू मोइसेसाची शिकवण अदीक खोलाय दिता आनी समोर सांबाळूंक सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक पुर्ती आसूंक आमकां शिटकायता चित दिवन हो उतराचो उलो आमी आयकुया उबी रावया माथेवाचें शिव वर्तमान 22:5 वोळ 20 ते 26 देखून हांव तुमकां सांगतां देवाक मानता तें करूंक शास्त्रां आनी फारिजेवां परस तुमी अदीक राजी नात जाल्यार सर्गीच्या राज्यान तुमी भितर सरचीच नात जिवेशी मारूं न्हय पुर्वजांक अशें सांगलोलें म्हूण तुमी आयकलां
आनी जिवेशी मारीत ताचेर न्याय सोबेचें खास्तीचें फर्मोण पडटलें. तर हांव तुमकां सांगतां, कोणूय आपल्या पेल्याचेर राग धरीत जाल्यार ताचेर खास्तीचें फर्मोण पडटलें. कोणूय आपल्या पेल्याक तूं गोळयो मुडीत जाल्यार ताचेर मांस धर्म सोबेचें खास्तीचें फर्मोण पडटलें. आनी कोणूय ताका तूं देव धर्म नासलोलो मुनीत जाल्यार उज्याच्या हेमकोणाची खास ताका फावो जातली. म्हणटच तुजें दान वेदीशीं घेवन येताय जाल्यार आनी तुज्या पेल्या आड कितेंय आसा म्हूण तुका थंयच उगडास जायत जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच सोड आनी पयलीं वचून तुज्या पेल्या लागीं संदन कर. मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय. तुज्या वाद्याक लागून उपरासलोलो तोंटो ताचे भितर बरोबर वाटेर आसतनाच बरे भाशेन सोंपय. नाजाल्यार तो तुका नितीदाराच्या हातांत दीत बी आनी नितीदार तुका चौकीदाराच्या ताब्यांत घालून बोणकोणीत उडयत. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुजो निमाणो पावस सर तुवें फारीक करीसर थंयसरली तुका सुटका मेळचीच ना. देवाचें उतरें. देवाचे बरे उपकार. नियाळ कांय वर्सां पावती कोण एकल्या मनशान अमेरिकाचे देशाचे सर्व कायदे मेजले. सगळे मेळून कायदे आसात 10 मिलियन 10 मिलियन्स असो जबाब मेळ्ळो. संवसारांत एकलोय पासून मनीस ना जाणें एक पावटी लेगून हे सगळे नेम कायद्याचे न्हय बोगोर कायद्याचे माताळे पासून वाचलोलो तसलो. हे देशा इतलो आनी खंयचोच देश ना जंय जिवेशी मारप, ओरिश्टपातक आनी व्हडलें वायट आनी चोरयो ज्यो दर दिसा घडटात, जंय दर वर्सा 15,000 खून आनी चोरयो जाचें मोल $15 लाख जावन आसा. जितले सुबेज तांचे देशाचे कायदे तितलीं ओरीस तांचीं पातकां. म्हणटच आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी अशेंय म्हणूंक जाता, जितले थोडे आमचे क्रिस्ती आज्ञा तितलें बरें आनी खुशाल आमचें जिवीत. माथ्यू जुदेवाक आपल्या शिव वर्तमान बरयता. आदलो कोराड जेजू वरवीं पाळून येता म्हूण तो दाखयता. जें कितें देवान सांगलेलें तें आतां साकार जाता. जेजू म्हणल्यार नवो मोइसेस. जेजू एक नवो मोइसेस कसो आमकां कायदे दिता ते आमी पाळटा. जेजू नवे कायदे दिना, तो आदलेच कायदे नव्यान उचारता, तातूंत सोपुर्णाय हाडटा.
मोइजेसान इस्रायल पोरचेक खून करिनाकात, पदभार करिनाकात, सोपूत घेनाकात म्हूण आज्ञा दिल्ली. पूण जेजू आमकां काळजांतलीं पातकांची मुळां उमटून काडात म्हूण शिकयता. दुसऱ्या उतरांनी पेलेचो खून करिनासल्यार पुरो ना. पेलेचो काळजांत राग, क्रोध, दुस्मानकायेची भावना घेवन भोंवप देवाच्या कायद्या आड आसा. पदभार करिना जाल्यार पुरो ना. मेळ्ळीं चिंतना मनांत घडोवप, दुसऱ्याच्यो नाका जाल्ल्यो खबरो करप, दुसऱ्याचें नांव उबोवप, दुसऱ्याच्यो खबरो करून नांव उबोवप म्हणल्यार जिवेशी मारप, व्हडलो कायदो मोडप. हें देवाच्या कायद्या आड आसा. जेजून आपल्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं समूर्त सोपून केली. नवो करार म्हणल्यार नवी आज्ञा, मोगाची आज्ञा. मोगा वरवीं आख्खी समूर्त पाळून येता. जेजू आमचो गुरुजी तो अधिकारान उलयता. मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 22:7-29. कित्याक ताच्या शास्त्रां भाशेन न्हय पूण अधिकारान तो तांकां शिकोवन दितालो. हो महागुरू समूर संपूर्ण करूंक आयला. भायले रिती चालीचेर धर्म दवरलेलो ना, पूण भितरलें मन म्हत्वाचें. खरी जिविताची जोर म्हणल्यार काळजांतली वागणूक, मनाची वर्ती, इनर एटिट्यूड. दर एक कोरण्यांतल्यान देवाचें प्रामाणीकपण दिश्टी पडूंक जाय. सभाबाब गीत गावया D9. एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय, तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय, तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. बाबान तुजो मोग केलो
तसोच आमचो केलोय तुवें बापाच मोगान तुमची रावलोय तशेंच आमी तुज्या रावचे एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो बापाच मोगान तुजी येलोय ताच्यो आज्ञा सदांच पाळून आमी तुज्यान जेतोल्या तुजी आज्ञा तशीच पाळून एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो बापा तुवेंनूच आमकां आज्ञा दिल्यात आनीक ह्यो आज्ञा आमकां आमच्या सर्गीच्या वाटेर एक व्हड उजवाड जाता तर हेच उजवाडाच्या मार्गान आमी चलूंक आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया मागण्याचो जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका परत एकदां म्हणुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमच्या पाप साहेब बिस्मांनी याज्ञिकांनी आनी आपल्या जिविताच्या आनी गवळीक वावरांत देवाच्यो आज्ञा सांबाळूंक आनीक ह्या आज्ञे वरवीं पवीस सभेचो वावर नेटान आनी उर्बेन फुडें व्हरूंक बापा लागीं मागुया जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचे उदरगती खातीर वावुरतना आपापल्या धर्माच्यो आज्ञा आनी समाजीक तत्वां आपल्या दिसपट्या वावरांत पाळूंक आनी ताचे मन उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका भुरग्यां बाळा आमकां देवाचें देणें आवय बापायनी तशेंच हेर वडिलांनी आपल्या उतरां आनी साली तशेंच बरे देखी भुरग्यां बाळांक वाडोवंक आनी ह्यो ल्हान ल्हान आज्ञा आनी जबाबदाऱ्यो आपल्या जिवितांत सांबाळूंक म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका दुर्बळ जेजू गोंयच्या दामांच्या पवीत सभेच्या अदीक बरे भाशेन
सेवा जावंक तुवें तुज्या सेवकाक पाद्री सिमांव हाका विचून काडला. तुज्या काळजाच्या मोगान ताका वाडय आनी ताचें जिवीत तुज्या सोवें रिगून दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. जेजून आपल्या शिसांक आमच्या बापा मागणें शिकयलें. हें मागणें आपल्या जिवितांत जिवंक आज्ञा दिली. तर जेजूचोच आदार मागून ताणेंच शिकयलोलें मागणें बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.